गोंया एक युनिक अशी खाजन सिस्टम आसा आनी खाजनाचो एक मुख्य इम्पॉर्टंट असो पार्ट आसा तो म्हणटा तो मानस. मानस म्हणजे एक स्लूज गेट्स ज्या जाग्याचेर उदक शेतान घेवपाची आनी भायर सोडपाची कंट्रोल जाता. अशीच एक मानस आसा हांगा, ही कात्र्या मानस आमी आसा नेवरा. आनी मानस हे एक आमच्या कल्चराचो, गोंयच्या संस्कृतीचो एक भाग आसा. कारण हांगा आमकां मानशें जें नुस्तें मेळटा तें खूब फेमस. लोक स्पेशल मानशेचें नुस्तें घेवपा खातीर खंय खंय वता, कारण हाजी ते मानशेच्या नुस्त्याची टेस्ट कंप्लिटली वेगळी आसता. आनी ह्यो ज्यो मानशे आसता त्यो ऑक्शन करता, कारण प्रत्येक हाजे शेताची एक टॅनंट एसोसिएशन आसता आनी ते ही मानस ऑक्शन करता, तांकां तातूंतल्यान रेवन्यू मेळटा. अशाच एक मानशेर आमी हांगा आयल्या आनी आमचे बरोबर आसा सुशांत ही मानस मॅनेज करता. जायतीं वर्सां जालीं. मानशेची एक शास्त्र आसा, ताजे वेगवेगळे कशी मानस चलता ती इंट्रस्टींग पार्ट. आनी सगळ्यांत मोस्ट इंट्रस्टींग पार्ट म्हणटा तो मानशेक ही दारां आसा, अशी ताका लाकडाचीं दारां आसा. आनी ही दारां एक आमच्या जाणटेल्यांनी मागीर थावजंड्स ऑफ इयर्स बॅक ही सिस्टम डिजायन केल्ली, खाजन सिस्टम डिजायन केल्ली. आनी ही स्लूज गेट हाजो एक इम्पॉर्टंट पार्ट. आनी ताजे मोस्ट इम्पॉर्टंट पार्ट म्हणटा ही दारां जी ऑटोमॅटिकली ओपन जाता आनी बंद जाता. जे उदकाच्या लेवला प्रमाणे ही दारां ओपन जाता. जेन्ना भरती येता तेन्ना अमूक लेवलाचेर उदक वतकीर ती दार ओपन जावन उदक सगळें भितर वता. आनी परत जेन्ना सुकती येता तेन्ना परत भितर वचना ती उदक भरले लेवल जालें न्हू ते बंद जाता. तशें म्हणटा ते मागीर शेतां चड भरपा जायना, मागीर शेतां बुडपा जायना. ताच्या फाटल्यान लॉजीक इतलें आशिल्लें की चड बुडोवपा जायना म्हणून ऑटोमॅटीक ती अमक्या लेवलाच्या फाटकीर दारां बंद जाता आनी उदक भितर वचपाचें बंद जाता. आनी मागीर सुकतेचेर मागीर उदक परत बॅक वता. अशे तरेची ही सिस्टम हजारांनी वर्सां पयलीं डिवायस केल्ली आनी ऑटोमॅटीक कोणूच मनीस थंय रावपाची गरज ना. आनी अशी एक आमी हें आमचें स्लूज गेट आसा, ही मानस आसा. ह्या मानसेचेर डेली कितें कितें एक्टिविटी जाता ती आमी सुशांताक विचारया. सुशांत, कितें कितें करता तुमी ह्या मानसेचेर? डेली कशी आसता तुमची लायफ? आमची आसता आतां रात जाली न्हू, हय, ताका आमी जाळ घालता. मागीर ते सुंगटां ते पोंदळ आहा पळय न्हू, थंयच्या थंय लांब जाळ थंयच्या थंय पावता. हें जाळ खंयची हितून लांब जाळ आसा? पायपां न्हू, ताका पायपे घालता 1 2 3. हां, कशें पायपां आसता? पायपां घातली म्हणटकीर सोडटा भायर मागीर. हय, थंयच्यान ते लांब आसता थंय पर्यंत पावता आनी तातूंतल्यान उदक पास जाता. फांफ येता आनी मागीर सुंगटां थंय वयता. तें लास्ट जाळ काबार जाता पळय न्हू, थंयच्यान मागीर भितर तें व्हड्यान काडटा. हां, तर तुमचो तो हें आसा सुंगटां आसा ते थंय फारकेल्ले आसता लास्ट एंडाक जाळाच्या. आनी थंय मागीर व्हडी घेवन वचून तुका ते वयर काडून ते सुंगटां भरचें पडटा. हे सद्या तुमकां फक्त सुंगटांच लागता आनी सद्या आनी कांय ना. सो ह्या गिमा भितर फक्त सुंगटांच जाता हांगा. पावसान नुस्तें मागीर चणाक बीन पावसान चणाक बीन मेळटा. आनी कितें मेळटा? टायगर प्रॉन्स मेळटा. ओके, सो पावसान ती हांगा भितर ब्रीड जाता, तांकां टायम मेळटा ब्रीड जावपाक. आनी ताजे नंतर तुमकां तें भायर सरतना मागीर ती सापडटा. ही शेतांकच मागीर भरून ती उरता आनी ती तयार जाता भितर मोठी जाता. आतां कितें पयलीं शेतां येतालीं न्हू, आतां शेतां येना, सगळीं भितर हें जालें झाडां जालें. हय, पूण तें आतां कितें आसा तें हेंच जालां. ते म्हणटा की मानशेकार उदक सोडटा म्हणून भितर. कितें सारकें कितें आसता आयकय. हय, तुमची सायड जालें न्हू, हें सगळें भितर पुरवलें. पुरव जाता, शेतां कोण रोयना कांय ना. तें उदक कितें लेवल भितर उदक जागो ना म्हणटा उदक वयर वयतलेंच न्हू, तें भितर शेतान वयता उदक. तें पयलीं कितें आतां फाटलीं 25 वर्सां शेतां रोवपाचें बंद जालां म्हणटात ते उदक व्हरून. पयलीं कितें लोक जाणटेले शेतान चिकोल काडटाले, बांद करताले, मागीर शेताक सायडीक चिकोल काडटाले. आतां कोण रोयकूय ना, कोण चिकोलूय काडना, कांय करना. तें उदक येता भितर उदक पुरवलें काय ना. आतां उदक चड तितलें जातलें उदक. तें उदक भरलें म्हणटा शेतान वयता उदक मागीर. सो म्हणून तुमी उदक सोडटा म्हणून वचना म्हणटा तूं. तुमी उदक भरता आनी हें करता. ते म्हणटा कितें तुमी तुमची आनी हांचे मालुराचें कितें कनेक्शन आसता आनी तें जे आसता ते शेतान कोण कामूच करना आतां वयल्यान. पूण उदक बुडला म्हणून काम करपाक मेळना म्हणटात ते. पूण शेतानूच हितून काम करताले कोण सांग म्हाका. सो आतां ती पयलीं परत शेतां लावपा जाय जाल्यार कितें करचें पडटलें? सगळीं झाडां मारची पडटलीं न्हू. सो मँग्रुव्ज सगळीं जाल्या आतां भितर सगळीं. सो हे आतां मानशेकाराचे बाजू. आयज पर्यंत आमी फक्त सरकाराच्या बाजू आयकताले की मानशेकार उदक सोडटा म्हणून तुमचेरूच सद्याक हें घालताले. सो ते आतां शेतांनी येत नात न्हू, भितर उदक डिपूच ना न्हू. पयलीं डीप आसतालें, ते उदक कितें आसतालें वयर चडनासलें. लोक काम करता शेतान न्हू. आतां कितें लोक शेतान कामूच करना, ही सगळीं झाडां जाल्लीं आहा. तें उदक कित्याक मागीर वयर वयता. सो
एक उतळ जाल्या न्हंय बीन ही उतळ जाल्या सो उदकाक वचपाक वाट ना वाट ना न्हू, म्हणून उदकान वयतलें. हें जाता अशें म्हणटा तूं ओके सो आतां आं ते खोल पयलीं खोल करताले पयलीं हें करताले न्हू वर्सां वर्स कितें करताले शेत रोयता पळय न्हू हय. ते सायडीच्यान सारकें चिकोल काडटाले वयर आं आतां कोण शेतां येता रोयना आनी चिकोलय काडिना म्हण तें कितें जालां तें जाता हय. आतां उरलें गव्हर्मेंट सिस्टम सगळें बरें दिता हम्म. शेतकाऱ्यांक कोण कोण रोवपाक कोण येना आतां न्हू लोकूय रोवपाक तयार तयार ना. हय. पूण आतां हें मेन म्हणल्यार हें आतां जेन्ना हें बरें जातलें न्हू तेन्नाच ती शेत लोक येतली न्हू हय. हें झाडां जाल्लीं आहा पळय हम्म. ती मरो जाय न्हू हम्म. पूण तुमकां फायदो आसा तुमकां नुस्तें मेळटा पूण एक्चुअली शेत लायलें जाल्यार तुमकां नुस्तें म्हाका चड मेळटलें दिसता म्हाका न्ही कारण ते तांकां जेवण भितर मेळटा आतां जेवण नाशिल्ल्यान तांकां नुस्तें तशें हें जायना आतां पयलीं कितें सुंगटां बी मोटी जातालीं न्हू आतां बारीक पडटा पयलीं सुंगट बी मोटें जातालें आतां मोटें जायना ते बारीक बारीक ओ सो शेत रोयना म्हणून तुमकांय लुकसाण जाता हय, हय. आं आतां तुमी शेत रोयता जाल्यार तुमकांय फायदो आसा फायदो आहा. आं सो ताजे खातीर कितें करपा जाता आतां कितें कितें करचें पडटलें हें सगळें निवळ करचें पडटलें परत सगळें निवळ करचें पडटलें न्हू आं आनी हें तुमी मानस केन्नाच्यान केन्ना चालू आसता तें आतां वर्सभर चालू आसता काय वर्सभर वर्सभर चालू आसता पूण ते घरगुती कितें तरी जानेवारी स्टार्ट न्हू हय ऑक्शन स्टार्ट जाता डिसेंबरान ओके. जानेवारीच्यान 1 तारखेक स्टार्ट ते आतां हें ऑक्शन तुमी कितल्याक घेतलां कितल्या 18 18 लाखाचें ऑक्शन एक वर्साचें 1 वर्साचे ओके आनी जानेवारीक सुरू करता हय. ते कितले पर्यंत कर मागीर पावसा पर्यंत पावस न्हू डिसेंबर पर्यंत एक 12 म्हयन्याचे तुमकां टायम आसता आनी एवरी डे मेंटेनन्स बी कितें करचें पडटा हाचें तुमकां कशें आमचें काय ना ते कमिटी आहा न्हू कमिटी करता ते सगळें कितें जालें जाल्यार ते करता तांकां सांगपाचें जाय जाल्यार आं मेंटेनन्स सगळें तांचें काम तुमी फक्त हें घालून म्हणजे जावत घालपाचें आनी ही तुमची खूप आसा ह्या खोपीन तुमी रावता हय हय आनी तुमचे स्टाफय रावता रातभर रावता हांगा रात बरें आसता. आमचें काम रातचेंच दिसाचें कांय नासता आं केन्ना केन्ना घालता जाल्यार तुमी आतां आतां रातचें घालता न्हू आतां सांजचें कितलें घातलें रातचें आतां सांजचें जाता कितल्यांक 4:30 आमी जातलें 4:30 हय ते रोखडेंच भरतें मागीर परत रातचें जाता आं 3 सुमार ते 3 ते मागीर सोमतें सकाळीं 7-8 बसो वयता हय एक 8 दीस आसता तें 8 दीस जर करता 8 दीस बांग आं सो 8 दीस तुमकां मेळटा हय, नुस्तें 8 दीस आनी 8 दीस मेळना 8 दीस मेळना मागीर जाळे घालत ना तुमी 8 दीस घालना. आं सो दरगतीकच मेळटा घरगती हय ओके सो आतां पयलीं परस नुस्तें कमी जालां काय चड जालां कमी कमी जाला पयलीं चड आहा. पयलीं चड आशिल्लें सो तूं म्हणटा शेत रोयना म्हणून ताजो परिणाम नुस्त्याचेर जाला आं हय सो शेत रोवप हें सगळ्यांच्या फायद्याचें एक्चुली शेतकारांच्या फायद्याचें आनी तुमच्याय फायद्याचें फायद्याचें. ओके बरें थँक्यू Thank you.